1973 आम्ही शिक्षणाक एक कडेन आशिल्लो. आमचो खूब जाणांचो ग्रूप आशिल्लो. त्या ग्रुपांत 50% आंदोलन जालें आनी आज ते सगळे भुरग्यांक मेळटा. मतभेद आशिल्ले म्हूण मनभेद नाशिल्ले. राजकारणांत येवपाक हांवें फुडें घातयता तेन्ना ग्रुवी नाशिल्ली आमकां तेन्नाच. आनी आमी सगळो ग्रूप जवळ जवळ 150 भुरगे पुणेच्यान खूब आशिल्ले. तिस्कावयले आशिल्ले, दुर्गाबाट आशिल्ले, आमचे फोंडे वाठारांतले जवळ जवळ 150 भुरगे आमी सगळे पंपार पंप म्हणजे आर्ले कॉलेजी वताले. पयलीं आल्बेडा हायस्कुलान आनी त्या नंतर कॉलेजान. हे आमचे पयले नातें. आनी त्या नात्यांतले आज आमचे भितर 2 जाण ऑलरेडी गेले आनी तातूंत आमचो लूब गेलो. ताजे कामाची पद्दत आनी ताची सगळें वागपाची पद्दत जी आसा ती हांवें खूब लागींच्यान पळयला. एक 5 वर्सांचो मित्र म्हणून. आनी त्यामुळे एज ए मनीस म्हणून जो आसा न्ही म्हणजे एक स्पश्ट उलोवपी आनी आपल्याक दिसलें तें उलयलें आनी दिसलें तें सांगलें. आनी त्यामुळे तो खूब काळ तो राजकारण टिकूंक शकलो ना. ताका खंयच्याच प्रकारची शक्यपणजी बाकीच्या गजाली ताका जमली ना. अशा प्रकारचो एक दिलदार मनीस जो आसा. हे एकदम गुंडगिरी जाली. हेजेर एक्शन हे कर्नाटक सरकारान घेवचें म्हाका दिसता. आमचे मुख्यमंत्र्यांनी तांकां सांगलां कर्नाटकाक की तेजेर कडक हे जावचें म्हणून, खऱ्यान ताका शासन जावचें म्हणून. आनी हें आयज आमकां दिसता की अशें तेणी घडोवप जाय आसलें. हें घडलें आमकां वायट दिसता. कित्याक लोक आशिल्लो एक्टीव आशिल्लो, बरो आशिल्लो, बरो पुलीस ऑफिसर आशिल्लो. म्हणून ताका त्याच्या आत्म्याक देवान शांती दिवची. आज श्रद्धांजली दिवपाक लव मामलेदाराक हो एक स्ट्रॉंग काँग्रेसमॅन आशिल्लो. वॉज समवन हू ऑलवेज वॉज कनेक्टेड टू द ग्रास रूट. पयलो एक बरो टिचर आसतालो आनीक लॉट ऑफ पीपल से very talented when he joined the police force, retired as a DYSP, became an MLA and he worked towards the progress of the people of his constituency. And my interaction with him, although limited, was but the way he was connected with the people, the way it was boro simple amdar ज्या मनशाक म्हाका दिसता ग्रास रुटाक कनेक्टेड आशिल्लो. We have lost a great soul. We today as the Congress party we have come to pay homage to him. May his soul rest in peace. And म्हाका दिसता the incident that we have all seen, we condemned it, we are all anguished. He has to get justice in the sense it looks the way he was attacked in Belgaum is something म्हाका दिसता it's a very very serious offense. And these offenses should not continue in the future. So सरकारा कडेन आमी मागलेलें आसा, आमी सांगलेलें आहा की a team should go from Goa police to investigate this and this has to be taken into a सारके strict action जावपाक जाय. Although that person is arrested, I believe that it looks like more as a case of a murder. And म्हाका दिसता we have to today आयच्या दिसाक आमी चड उलोवपाचें न्हय, but आमचे पार्टीचे अध्यक्ष and we have also all spoken. So today we pay homage to this great soul. गोंय राज्याचे विरोधी पक्ष फुडाऱ्यान आमकां संबोधीत केला. फकत दुख्खाची गोष्ट आनी जे CCTV फुटेज जे आयले तातूंत एक क्लियर जाता की म्हाका दिसता तांचो
जर फूल इन्सिडंट आमी पळयत जाल्यार त्या रिक्षा ड्रायव्हरान ज्या पद्दतीन तांकां थंय ह्युमिलेट केलो मारलो, आय थिंक दॅट प्रोबेबली लेड टू हीज कार्डियक अरेस्ट अशें म्हाका दिसता. ते CCTV फुटेज पळयलें जाल्यार दिसून येता. आमी थंयचे जे स्थानीक पुलीस अधिकारी आसात थंयचे जे गव्हर्मेंटा कडेन ऑल्सो वी वील बी स्पिकींग दॅट ताचेर कडक कारवाई जावपाक जाय आनी आय थिंक जस्टीस लवरू मामलेदार आनी तांच्या फॅमिलीक मेळपाक जाय. कित्याक नॉट ओन्ली पॉलिटिकल पूण जेन्ना ते कुडचड्यार PSI म्हूण आशिल्ले त्या वेळा वयल्यान वी हॅड अ व्हेरी फॅमिली रिलेशन वीथ हिम. आनी घरा येवपी हांव ल्हान भुरगो आसतनाच्यान तांकां वळखता. तांचो स्वभाव आनी बाब युरीन सांगलें तशें की लोकां कडेन ग्रासरूट लेवलाचेर कनेक्टेड मनीस. आनी 2022च्या इलेक्शनाच्या उपरांत जेन्ना तांणी काँग्रेस पक्षाच्या तर्फे जेन्ना कॉन्टेस्ट केलें तेन्ना आमकां एक संदी मेळ्ळी तेंच्या बरोबर मेळून काम करपाची. म्हाका दिसता टुडे गोवा आय विल से हॅज लॉस्ट अ गूड लिडर एंड एक्स MLA जाणें ह्या वाठाराच्या लोकांक खूब काम केलें. इट्स अ सॅड डे. तांच्या आत्म्यांक शांती मेळूं आनी म्हाका दिसता हीज फॅमिली आनी गोवन्स शूड गेट जस्टीस. एक अनसर्टन हे ती घटना जाली ती अचानक जाली. खूब दुख्ख दिसलें कारण बेळगांव वचून अशें मारप ताका हें बरोबर दिसूना. मना लागलें. आमचो बालमित्र तो आनी आमचे मुळे तो फुडें सरिल्लो आनी फुडें गेल्लो. पूण राजकारण कितें आसूं नातें आमचें भरपूर बरें आशिल्लें. आनीक इतलें मोठी घटना कशी जातली म्हणून मनां सुद्दां धरून नाशिल्लें. अकस्मात लवच्या निधनान सगळे हादरले. आमी मना पसून हादरले. ताणें आमकां बरोच काळ आमचे बरोबर आशिल्लो. तांचो आमकां मोगो पक्षाक फायदोय जाल्लो भरपूर. आनी एक आमचो गांवचो बरोबरचो अशें आमी मानता. जे कोणी हेणी कृत्य केलां तेची कठोर कारवाई जावपाक जाय. इन्क्वायरी जावपाक जाय आनी कारवाई जावपाक जाय. आज तेजे कुटुंबाक सगळे वटेन देवान शक्ती दिवची, दुख्ख सहन करपाची अशें मागता. आमी म्हाजे मार्फत लोको परिवारा मार्फत म्हाज्या फॅमिली मार्फतूय हांव त्या दुख्खात सहभागी जाता. आनी ताका रेस्ट इन पीस. मामलेदार हो म्हजो कलीग पण ताका जे भशेन मरण आयलां हें वायट दिसता. इतल्या खातीर कित्याक अनफॉर्च्युनेट अनकॉल्ड फॉर म्हाका दिसता चिंतूंक ना तशें जाल्लें. पूण आमकां ज्यो ताज्यो यादी येतात तो एक निश्ठावान मनीस जो सत्या खातीर झगडटालो आनी नॉन करप्ट आसलो. ताजे बरोबर तो PDN बी मेंबर आहा. हांव जाणा की तो केन्नाच कसलो दंश कोणाचो घेवपी न्ही, कोणाचे फाट घेवपी न्ही आनी आपलें एक्सपेक्टेशन कांयच दवरपी न्ही. असो एक बरो खडेगांत नेतो आज गोंयांत ना जाला. वायट दिसता. म्हाका दिसता टायम तो. तुमी जो अटॅक जाला तुमी कितें निशेध करता त्या बद्दल तेजेर कितें अटॅक जाला त्या प्रमाणे तेजेर कितें जाता ही रोड रेज म्हणजे जाता ती आतां ताजेर कितें म्हणून तो सांगतलो. एक्झॅक्ट सर्कमस्टन्सीस म्हाकाय खबर ना. पूण जे भशेन लोक आज कोणाक पासियेंस गेला हात घालतात ताणें तें चिंतूंक नासतलें की आपले जे एक एक्स आमदार तरी मातसो लागता एक रिक्षा ड्रायव्हर येवन हात घालता हें ताणें चिंतूंकूच नासतलें म्हाज्या तोंडार. ताजे खातीर सेंटिमेंट्स वर हर्ट खूबदां जाता तें. तो अदरवायज हेल्दी चलपी योगा करपी अशें जालें कांय ना. पूण मनशाचो वायट टायम वायट. अत्यंत धक्कादायक आनी सामकें दुख्खद अशें आशिल्लें.
म्हाका जेन्ना ती बातमी कळ्ळी तेन्ना हांव गोंय मनशाची डेस्टिनी बेळगांव गेल्लो मनीस नाच जाता हें म्हणजे चिंतन करपाच्या पलीकडेच्यान बाब लवू म्हजो आमदार जावचे पयलींच्यान आमी पुलीस ऑफिसर आसतना तेन्नाच्यान म्हजे ताजे कडेन लागींचे संबंद आशिल्ले आमदार जातकीर ते आनी मातशें दृढ जालें ताका लागून एक बरो मित्र हांवें हातूंतल्यान गमयलो अशें म्हाका दिसता हांव ताज्या आत्म्याक शांती मेळची देवा कडेन मागता ताज्या चलयाक देवान हो धक्को सहन करपाची शक्ती दिवची ताज्या देवा कडेन मागता फोंडे मतदारसंघाचो आदलो आमदार बाबलू मामलेकर एका अचानक आनी एका विचित्र परिस्थितीन मरण आयलें तो पोलीस ऑफिसर आशिल्लो ती आपली खंयची जी आपली हें आसा ती सर्वीस सोडून तो राजकारणान आयलो समाजकारणान आयलो आनी गोंयकारांची सेवा करपाच्या नदरेंतल्यान तो इलेक्शनाक उबो रावलो आनी तातूंतल्यान तो जिखून आयलो ह्या मतदारसंघाचे फोंडा मतदारसंघाचें आनी प्रतिनिधित्व केलें आनी तें करता आसतना एक प्रामाणीक मनीस जेंटलमॅन मनीस अशी एक तेजी वळख आशिल्ली आनी हें सगळें करता आसतना सगळ्या लोकांक वांगडा घेवन तो वतालो पूण आयज ज्या परिस्थिती भितर ताका मरण आयलें तें पळोवन खूब वायट दिसता हांव म्हज्या स्वताच्या वतीन ताका श्रद्धांजली दिता आनी ताच्या कुटुंबियाच्या दुखान ह्या समयाचेर सहभागी जाता जी कालची जी घटना घडली एकदम दुःखद अशी घटना कित्याक एक लोक मी जेन्ना सावन तांकां वळखतात एक बरें व्यक्तिमत्व आनी गोवा पुलिशेन ते एक ऑफिसर डिवायएसपी म्हणून आशिल्ले ताजे उपरांत ताजो प्रवास आमदार जाले 2012 ताजे नंतर ताणी बरी समाजसेवा केली लोकां मदीं ते सदांच आसून मिसोन आसताले कित्याक आमी सदांच पळयताले ताका बरो स्वभाव असो आनी अशें जें कितें काल घडलें हें अशें घडपाक जायनाशिल्लें भरपूर वायट अत्यंत वायट घडलें काल जालें तें सो हांव देवा कडेन मागतां की ताका तेच्या फॅमिलीक देवान बरें एक इतलो सावरपाक बरी शक्ती दिवची आनी सांगपाचें म्हणल्यार की ते सदांच लोकां मदीं बरे आसताले अशें लोकां मदीं बरे वावरताले आनी सदांच लोकांचे मदीं असो आमी सदांच ताका पळयताले की कसलें काम आसूं केन्नाय फोन सुद्दां केल्यार ते रोखडेंच कसलें कितें सांगत जाल्यार रोखडें धांवताले अशें बरें एक ऑनरी व्यक्तिमत्व आयज आमचे मदीं ना जालां ताका हांव श्रद्धांजली ओंपतां आनी तांच्या कुटुंबियाक देवान बरी ताकद दिवची लवू मामलेकार आमच्यान तेजे आमकां तीव्र दुख्ख जाता जे वेळार ते आमदार आशिल्ले ताजे बरोबर विधानसभेन काम करपाची संदी म्हाका मेळ्ळी आनी लवू मामलेकर ज्या पद्दतीन विधानसभेन प्रश्न मांडटालो विधानसभा गाजयतालो ते खरोखर तोखणाय करपा सारकें आशिल्लें एक मुद्देसूद मुद्दे ते मांडटाले आनी खंयचीय कामां उरल्यान ते पूर्ण करून घेताले मग लवू मामलेकारा बरोबर जे म्हाजे घनिश्ट संबंद आशिल्ले ते खातीर आज खरोखर म्हाका भरपूर दुख्ख जालां की अशा प्रकारचो एक पुलीस ऑफिसर आनी एक MLA आज आमच्या ह्या संवसारान ना देवान तेंच्या आत्म्याक शांती दिवची तेंच्या कुटुंबियाच्या दुख्खान हांव सहभागी आसा काल जालें तें कोणूच एक्सेप्ट करचो ना जे पळय कितें पळय कितलेंय पळय जालें न्ही सगळें तुमकां कितें पळय फायनल पळय जे कितें पळोवप जाय तें सगळें मेळटलें पूण एक कशें म्हणजे मनीस एक केलो तो केलो एक आमचो कलीग म्हणून आमदार तो जालो ताका आमी पयलीं कशें आसा की एक सामको ऑफिसर म्हणून ताका पळय आनी त्या खातीर वेगवेगळे जे पळय एट्रॅक्शन ते पळयता तें वेगळेच पद्दतीचें आसता आतां कितें जालें ताका कोण कांय करूंक शकना पूण एकच स्वता तेज्या आत्म्याक शांती मेळची आनी त्या आघात ते आसा पळय तो जालो तो झेलपाची देवान ताक दिवची देवा कडेन हांव मागतां जी घटना घडपाक जायनाशिल्ली कारण बेळगांव आमचे नाते चड आसले कर्नाटका आनी आमचे येवप वचप चड आशिल्लें आनी लवचे जे आसा आमच्या लव मामलेकार जो आयज ना आमच्यान तेजें वचप थंय खूब आसतालें कित्याक भुरगीं शिकतालीं थंय पूण येवप वचप खूब आसतालें तशें आनी ते प्रमाणे तो काल गेलो पूण आयकलें ते प्रमाणे आमी हें पळयलें CCTV मातशी झगडी बेश्टी कित्या वयल्यान जालो
आनी ते कितें रिक्षा मातशें कितें ते काडला ताका ते कळपाक वचून ना गर्देन जेन्ना गाडी चलयता तेव्हा ती गाडी हें कळना रिक्षा लागल्या कितें लागलें पूण तेणी एक मस्तीपणां केली हांवें विचार आसतना आनी ताका मारलो तेजेर म्हाका कर्नाटका सरकार आनी पुलीस ताजी वेवस्थीत कारवाई करतले कारण तेजी गरज आसा कित्याक एक सादो मनीस न्हू तो एक आमचो आमदार प्लस आमचो पुलीस ऑफिसर म्हणून अशे व्यक्ती ते अशें करूं शकना आनी तेणी तेजी हे म्हाका दिसता तेजी कारवाई आनी त्या प्रमाणे तेणी एक्शन घेतलेलें आसा हेजे पयलीं पळयल्या प्रमाणे एक्शन घेतलेलें आसा कारण अशें घडपाक येना कित्याक आमचे लोक बेळगांव खूब वता जर बेळगांव जरी अशें जर आमचे लोकांक त्रास करता जाल्यार आमच्या लोकांनी विचार करचे पडटले कित्याक आमी बेळगांव आमची आवाज खूब आसता पूण अशें करपाक येना आनी लवचीक जे आसता तो सगळो वयतालो तेजी भुरगीं शिकताली ते जालेच तेच हें आशिल्लें आमचे सगळे गोंयकारांची वसो ह्यो बेळगांव खूब आसता पण ते अशी तर रिक्षावाल्यांनी मस्ती केली हे एकदम गुंडगिरी जाली पूण हेजेर एक्शन हे कर्नाटक सरकारान घेवचें म्हाका दिसता आमच्याय मुख्यमंत्र्यांनी तांकां सांगलां कर्नाटका की तेजे कडक हे जावचें म्हणून गोंयांत ताका शासन जावचें म्हणून आनी हे आयज आमकां दिसता की अशें तेणी घडोवप अशें हें घडलें आमकां वायट दिसता कित्याक लोक आशिल्लो एक्टीव आशिल्लो बरो आशिल्लो बरो पुलीस ऑफिसर आशिल्लो म्हणून ताका त्याच्या आत्म्याक शांती दिवची. लहू मामलेकार हे एक कर्तव्यदक्ष पोलीस अधिकारी आशिल्ले आनी त्या हितूंतल्यान त्यांनी निवृत्ती घेवन सामाजीक कार्यां भितर देंवले ते महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे आमदार जावन त्यांनी गोंयच्या जनतेची आनी फोंडेकारांची सेवा केली आनी सगळ्या लोकांक मिळून मिसळून रावप आनी सगळ्यांक प्रेम दिवप हे तांचे कडल्यान आमी शिकलेले आसा. तांच्या कर्तव्य दक्षतेचो एक अनुभव म्हाकाय बी आयिल्लो आसा जेन्ना हांव आमदार आशिल्लो आनी ते पुलीस अधिकारी आशिल्ले त्या टायमाचेर फोंड्या एक आमचो एदुआर्दो फालेरो हांचो एक कॅम्प आशिल्लो लोन डिसबर्स करपाचो शेनाई हॉलान भितर आनी हांव थंय स्कुटरीन आयिल्लो आनी स्कुटर हांवें हरशी सायडीक लायिल्ली पूण तरी सुद्दां तेंच्यांनी ती एक केंद्रीय मंत्री आयिल्लो आशिल्ल्या कारणान ती स्कुटर व्हरून पोलीस स्टेशनाचेर दवरली आनी ताका लागून मागीर तेन्ना ते अधिकारी आशिल्ले पोलीस अधिकारी आनी आमच्या एमजीच्या आमदारांनी मागीर तांचेर कारवाई करून रातोरात तांची पणजेन बदली केल्ली पूण तांणी अशा पद्दतीचें एक कर्तव्य दक्षतेचें एक उदाहरण दाखोवन दिल्लें अशा पद्दतीचे ते अधिकारी आशिल्ले तांचो अशा हें जावप हें एक दुर्दैवी हें आसा